Praise the Lord. Hallelujah. सो आम्ही सगळ्यांक नॉका आसतना सगळ्यांक पत्ती शिवून दवरलो आहे देवागे उतरा प्रमाणे शिवपा ते आम्ही सगळ्यांक त्या उतरागे हे सायडी शिवून दवरलो आहे. My friend, every moment the things that you see are creating images inside of us. म्हज्या भावानो म्हज्या भयणानो जें कितें आमकां दिसती पडटा ती एक चित्र पितारता आमच्या मनांत. The world system is always shaping the seen things inside of you. The world system always wants to shape the seen things or the problems inside of you. And that's why the negative circumstances are all around you, surrounding you. संवसार आमकां सोय कोत्ता सोत मानपाक जें कितें संवसारांत आसा तें. And when you look at those negative circumstances all around you, they are so real and they are so real and they are so real. But the good news is, no matter how real they are all temporary and they are subject to change when you open your mouth and speak the unseen. Hallelujah. See, the things that you see, the problems that you see are shaping the image around you continuously. And they seem very, very real. But the good news is, no matter how real it seems, the Word of God says, because it is a seen thing, it is subject to change and it is temporary. Let me give an understanding how this works. Let's say I'm reading the Bible. सजमोया आपण म्हणटा पयत पुस्तक वाचता And I came to a scripture आनी आपण एक बसावणेंत पावलो which says, all those who believe in me, Jesus says, these signs and wonders shall follow them. जेजू म्हणटा जो कोण म्हजेर विश्वास दवरता ताच्या सांगाता असल्यो खुणां जातल्यो. In my name they shall cast out demons. म्हज्या नांवान ते देवचार काडटले. In my name they shall speak in tongues. म्हज्या नांवान ते विचित्र भासो उलयतले. In my name they shall pick up serpents or drink any deadly thing, it shall not harm them. म्हज्या नांवान ते वीख देखीत पियेल्यार कांयच तांकां वायट जावचें ना. In my name when they lay hands on the sick they will surely die. म्हज्या नांवान What did I say? कितें म्हळ्यार म्हज्या नांवान कोणाच्या दुयेंताचेर हात दवरले जाल्यार दुयेंत मोडटले म्हणून बरयलां. They will recover. What did I say? They will recover. Sorry. सो कितें बरयलें म्हज्या नांवान कोणूय दुयेंताचेर हात दवरीत जाल्यार ते बरे जातात. Praise God. Do you have hands? कितल्या जाणांक हात आहात? हात आसलेली मनशां स्वत मानताय जाल्यार इंचारात. All those who got hands, do you believe that scripture? जरी तर कोणाकूय हात आहा जाल्यार स्वत मानता जेजून कितें म्हणलां तें दुयेंतांचेर हात दवरल्यार दुयेंत बरे जातले जातात. Then why do you run to the preacher? जाल्यार हात आसलेली मनशां आमचेशी कित्याक येतात काय म्हणटा. हात आसलेली मनशांनी खूंय वचोंक जाय दुयेंतांक सोदूंक वचोंक जाय. आमी दुयेंत दिसताय That is correct. तांकां दिसता आमीच शिकाय म्हण आसतले. Those who have got hands and those who believe that their hands are anointed, they must go to search for the sick. Why are you coming searching for us? We are not sick. तुमी सोदूंक कित्याक वचोनाय हॉस्पिटलांत कोण दुयेंत आहा तो घरांनी कोण दुयेंत आहा तो आमकां कित्याक सोदूंक येताय. हात आसलेल्यांक जातात. कितल्या जाणांक हात आसात? कोणाक 2 हात आहाय वय वना खूंय वचोंक जाय आमी हे हात घेवन खूंय वचोंक जाय. दुयेंतांचेर हात दवरूंक मागणें करूंक काय हात दवरूंक म्हणला जेजून. आमी वयताय मागणें करूंक बरोवंक ना हातूच दवरूंक म्हूण सांगलां. Yeah, in that verse, Jesus is not saying, in my name lay your hands and pray for them. अरे He लोक said, मागणें वयता बेगीन वचना घरा तो रातया नायट देखून घरा तेंगेरी जेवपा रातया 11-12 मागीर घरा मागणें वयताय तीं लोक थोडं. I didn't follow. फूल टायम मरे. Full time हां what? सारकें कामेलो Full time what? मात मागण्या येयला हांव तुगे. Say it in English. तूं मागीर सांग रे. I don't understand your Konkani. हांव तर 6 येयलो तुमगे थिंगा. Sorry? 6 o'clock नो आय कम बिकॉज तुमगे कोण बंद नाय घरा. Okay, somebody is not well in my house. 6 जालीं मागणी कॉमेस केलें. 7, 8, 9 तेंगे वास येता जेवणाचो. हांव भायर सरोना काबार करून तेंगे वास जालो तेंगे मेजार जेवण काडपा टायम जालो. हांव वचोना 10 जालीं मागीर ती आतां मागीर हांवूय जेवपाक रावलो. हांव म्हजे बारू मुगे बायलांनी भुरगीं तेंगे जेवपा मुगे मागणें कापा जायना. लॉंग प्रेयर
तुवें आयकलें ना अशें करून हुंय बरयलो आहा जाल्यार म्हाका दाखय रे What दाखयलें? तूं दुयेंतांचेर मागणी करपा बरयलो आहा काय दुयेंतांचेर हात दवरतले आनी दुयेंत बरें जातलें म्हूण बरयलो आहा By laying hands. लेईंग हँड्स And even if you are praying, are you praying with the scriptures? आनी मागणे जरी कोण मागणें कोत्ता जाल्यार देवाचें उतर घेवन मागणें कोत्ता Lord, please heal him. Lord, please heal him. Lord, please heal him. And God is saying, दिनवासनेची मागणी काय हेची मागणी दी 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 बरो कर बरो God's कर word is saying, by his wounds you are healed. देवाचे भासावणी अशी आसा जेजूच्या गायांनी आमी बरी जालीं We must take God's word and change the things that are seen. देवाचें उतर घेवंक जाय आनी जें कितें दिसती पडटा म्हूण सांगलां दोतोरान तें आमी काडून उडोवंक जाय We got to change the things that we don't desire. जें कितें नाका तें आमी देवाचें उतर घेवन काडून उडोवंक जाय My friend, today God wants to tell you, you can change the things that you don't desire to the things that you desire by using the word of God. हालेलुया I repeat again. We can all change the things that we don't desire to the things we desire by taking the promise of God, the word of God, and by speaking it and believing it. हालेलुया देवाचें उतर घेवन जें कितें देव म्हणटा तें घेवन ज्यो वस्तू आमच्या जिवितांत तयार जाल्यात आनी त्या वस्तूंचो आमकां हीट येयल्या नाका शेवट जाला त्यो वस्तू आमी देवाचें उतर घेवन काडून उडोवंक जाय Hallelujah. Hallelujah. हालेलुया The time's up. Let us close our eyes for a moment थोडोच वेळ आमचे दोळे बंद करूया and let us first repent of the things that we have spoken, of the things that were seen. ज्यो वस्तू आमकां नाकात त्यो आमचेशी आसात आनी त्यो आमी उलयत रावतात कित्याक त्यो आमकां दिसती पडटात त्यो आमकां कोणें तरी दाखयल्यात हें जालां तें जालां तें जालां म्हूण आनी हे भाशेन आमी निसंटोनाक सांपडल्यांत Might be the things that are happening in your marriage. घडये तुज्या काजारी जिवितांत हे नाका जाल्ल्यो वस्तू जातात आसतल्यो Might be the things in your finances. ओ घडये तुज्या गिरेस्कायेंत कितें तरी त्रास जातात आसतले Might be in your relationship with your parents, your children, your brothers, your sisters, your वो तुज्या in-laws. आवय बापायचे सोयरीगेतींत वो तुज्या भुरग्यांचे सोयरीगेतींत वो भावाच्या वो भयणीच्या भितर आर्गुसांवां वो नाका जालेलें कितें तरी झगडीं जातात आसतलीं Today the Lord is saying you must get rid of those things that you are seeing. आयज तुका आमकां दोनी देव उलो मागता जें कितें हें नाका जालेल्यो वस्तू त्यो तुका दिसती पडटात भायर काडून उडयते Because of those unjust things that have happened in the past, the image of hatred, unforgiveness is so strong inside of you. आनी ह्यो वस्तू आमचे नाका जालेल्यो वस्तू तयार जावन हांव सारको धारूण काळजाचो जाला हांव रागीश कसो जाला Now using the word of God, you got to produce a new image inside of you. आतां देवाचें उतर उजार कर आनी देव कितें सांगता तें पितारून घे तुज्या मनांत As you are making those images of loving those people, forgiving those people, and blessing those people, every affliction that has come through these people is getting destroyed in the name of Jesus. आनी ह्याच वेळार निर्णय कर भोगसूंक जांचेशी तूं रागान रावला धारूण काळीज करून रावल्लो आसा भोगसोणें दिना आसतना रावल्लो आसा तांचो मोग करूंक तुजेशी जायना तांचो उगडास कर तांची नांवां काड आनी तांकां भोगसोणें दी ह्या वेळार जेजूच्या And नांवान. as you are looking at the things that are unseen, by loving them and blessing them, that very affliction that is coming against you, it's turning into external weight of glory. आनी जसो तूं पळयता देव कितें सांगता तो तसल्यो वस्तू करपाक देवान सांगल्या ते भाशेन तूं जियेपाक तेन्ना तुजे त्रास सगळे देवाचे मोहिमेंत तयार जातात मोहिमा मेवता तुज्या त्रासाक Make that commitment to God today that you will open your mouth and speak His promises and stop speaking the things that you can see. आयज सान ह्या वेळार निर्णय कर आयज सान म्हणून हांव देव सांगता तें चिंतलो देव सांगता तें उलयतलो दिसती पडटा ते त्रास हांव उलोवचो ना Make that decision. हो निर्णय कर Open your mouth and talk to the Lord. तुजें तोंड उदकें कर आनी दुनियाशी उलय Because as you are speaking, you are creating a new image inside of you. जसो तूं तुजें तोंड उदकें कोत्ता तूं नवें चित्र पितारता तुज्या मनांत You are changing the things that you see with the word of God. तूं बदलता तुजें जिवितांत
जें कितें आसलें तें दिसती पडना तें वस्तू तयार करून तूं बदलता तुजें जिवीत. Even though you do not have any evidence of the things that are seen, you have the evidence of things not seen through the promise of God. जरूय तर तुजेशी कांयच पुरावो ना स्वत मानपाक, पूण देवाच्या उतराक लागून देवाचें उतर जाता पुरावो तुका खुशालकायेन बरोंक, संतोशान बरोंक. As you are opening your mouth and speaking, you are supplying the substance called faith. जशें तूं आयकता, मानून घेता आनी तोंड उदकें करून तूं उलयता, बोगसोणें दिता, मोग सोडटा तांच्या जिवितांत, तूं तुजो भावार्थ परगट कोत्ता. Speak what you desire. जें तुका जायें तेंच उलय. Even though you did not see the manifestation, continue to speak what you desire. जरी तर तुका दिसती पडना कांयच बरें जालोलें म्हूण तुज्या दोळ्या मुखार, तरी पूण उलोवंक लाग जें कितें देव सांगता तें. Remember, this is how God created the world. हेच भाशेन देवान संवसार रचलो. Remember, this is how Jesus healed the people. This is how Jesus healed people. हेच भाशेन जेजूनूय दुयेंतांक पिडेस्तांक बरें केलें. This is how he spoke to the storm and stopped the storm. हेच भाशेन जेजूनूय उतरां उलयलीं त्या दर्याशी वो त्या वादळाशी आनी वादळ थंड केलें. God used his word देवान आपलें उतर उलयलें and he transported his faith through the word. आनी आपलो भावार्थ ताणें आपली उतरां तांणी भावार्था उदेशी मुखार व्हेलीं. And the Spirit of God manifested. आनी देवाच्या ओतम्यान ती बचोक मारून करून दाखयलें. Right now, as you're opening your mouth and speaking, the Spirit of God is doing great and mighty things in the spiritual realm. जसो तूं निर्णय कोत्ता तुजें तोंड उदकें करूंक आनी उलोवंक देवान कितें उलयलां तें देवाचो आत्मो बचोक मागता आनी तुका ना ती वस्त आसाशी कोत्ता. A great power is flowing now. व्हडती देवाची पदवी व्हांवता तुजे भितर आतां. Remember how these people got healed of those lumps just disappearing. कशे भाशेन हेंकां गुणां आसलीं ती कसली भाशेन तांणी तोंड उदकें केलें, देवाची पदवी आयली आनी ते गुणांचो नाश करून रोयलो तें चिंतात. In the same way, every word of desire coming out of your mouth has got power. हांगा तुमी पळय नाकात, दोळे उदके दवरी नाकात, दोळे बंद दवरात आनी तुमचें तोंड उदकें करून जें तुका कितें आवडटा त्या वस्तूंचेर देवाक आर्गां दी. Father, we thank you and we praise you. बापा आमी तुका आर्गां दिता आनी वाखाणटा. Right now, O Lord, we speak blessing upon everybody. ह्याच वेळार बापा आमी तुजो आशिर्वाद मागता ह्या सगल्यांचेर, हाजीर जाल्ल्यांचेर आनी फॅमिलींचेर, जीं कोण पळयतात टीव्हीचेर आनी इंटरनेटाचेर. Thank you, Lord, that your anointing is flowing in each one's life. दर एकल्याच्या जिवितांत तुजी माखणी व्हांवता म्हूण आमी तुका आर्गां दिता. Lord, what happened on the day of Pentecost, that fire has come upon all your people here. जें कितें पवित्र आत्म्याच्या फेस्ता दिसा जालेलें तेंच आयजूय जाता म्हूण आमी तुका आर्गां दिता. Let that same fire is come upon everyone. तोच उजो सर्गीचो आतां हिंगाय देंवला म्हूण आमी तुका आर्गां दिता. Lord, that same zeal inside of you, inside of each one of us to live for you has come upon everyone. तोच आवंडो तुजे खातीर जियोपाक आमचें जिवीत आमचे भितर किल्लोन आयला म्हूण आमी तुका आर्गां दिता. Lord, we have opened our hearts and we have chosen to believe your word. दुनिया आमी आमची काळजां उदकीं केल्यांत आनी स्वत मानूंक निर्णय केला. We believe, O Lord, just as you said, stay back in Jerusalem and wait, and I will send you power from above. जे भाशेन तुवें शिसांक सांगलें, तुमी हांगाच रावात आनी हांव स्वर्गार सावन पवित्र आत्मो पाठयतलो. And you shall bear witness for me. आनी हे भाशेन तुमी म्हजे गोवाय जातले. Lord, before we leave this place, we Dunya- pray, Lord, and we believe that the promise that you gave, that you will be filled with power when the Holy Spirit comes upon you, let it be manifested in this place. दुनिया जशें आमी तुका आर्गां दिता तुजी पदवी भोव व्हडती पदवी देंवोन दी दुनिया ह्या जाग्यार. Let everyone be engulfed in this fire. दर एक जाण हिंगा एकटवलोली आनी जीं कोण पळयतात ती सगळीं आमी तुज्या पवित्र उज्यान लासोन दी दुनिया. Lord, it is your all-consuming fire that burns every work of the devil. हो तुजो उजो सगळें नाका जालोलें लासून उडयता तो उजो दुनिया. Right now we can see with eyes of faith, O Lord, all our weaknesses are stripped away by the power of your love. तुज्या मोगाचे पदवेन नाका तें सगळें लासून उडय दुनिया.
We thank you and we praise you. आम्ही तुका आर्गां दिता आनी वखाणटा हांव दुनिया In Jesus' name. जेजू क्रिस्ताचे नांवी Amen. आमेन. Let us all stand सगळीं उबी रावया and let's believe for the same Pentecost fire in this place now. आणि ह्या वेळार ह्या जाग्याचेर तोच जो पवित्र आत्म्याचे दिसा जो शिसांचेर आपोस्लांचेर देंवलो तोच उजो पवित्र उजो तोच वेळ म्हूण आमी स्वत मानूया. Please don't wait for the fire to come on you, रावो नाकात उजो तुजेर येतलो म्हूण but start believing that you are already on fire. पूण स्वत मानात तूंय आसा म्हूण आनी तो पवित्र उजो तुजेर देंवलो म्हूण स्वत मानात. Start looking at the unseen. दिसती पडना तो उजो पळोवंक लाग. Only those who first only believe that you are already on fire will experience the manifestation. शी कोण आतांच स्वत मानतात सर्गीचो उजो म्हजेर देंवला म्हूण तांकांच हें दिसती मिलाग्र आनी अजापान दिसती पडटली. You will experience the glory of God on you. दोळे बंदूच दवरात देवाची महिमा तुका दिसती पडटली. हांगा ती If पळय you नाका. are waiting for the fire to come Close on your you, eyes. it will not come on you. जरी तर तूं रावतलो मोका उजो देंवता मुसता देंवतलो म्हूण तो उजो तुका मेवचो ना. But if you just change your thinking and say, Lord, you have promised me and I have received this promise by faith and I am on fire. I am on fire. I am on fire. 14 years back, I made that decision that I am on fire. When I first believed that I am on fire and I began to speak, Lord, I am on fire. Lord, I am on fire. Lord, I am on fire. I experienced the fire of God come upon me. जरी तर तो उजो येतलो म्हूण रावत जाल्यार येवचो ना. जरी तर तूं आर्गां दी दुनिया तुजो उजो म्हजेर देंवला नाका जालोलें सगळें लासून उडयता मारून उडयता म्हणल्यारूच तो उजो तुका मेवतलो. मिलाग्री तुज्या जिवितान दिसती And पडटली. those who are standing here believe that you and your family are touched when this fire is burning inside of you. The same fire is touching your family wherever they are. जसो तूं स्वत मानता पवित्र उजो तुजेर देंवला म्हूण त्या तुज्या गोच्च्यांचेरूय ती हुंयच्याय संवसाराच्या कोणशाक आसत तेंचेरूय उजो पवित्र उजो देंवला म्हूण स्वत मान. Today, when this fire comes on you into manifestation, you will experience the love of God and you will be able to love everybody unconditionally. जसो तूं स्वत मानता हो पवित्र उजो तुजेर देंवला म्हूण हो पवित्र उजो तुका सगळोच मेळोवन घेतलो आनी तुज्या जिवितांत सगळेंच नवें जातलें. दोळे बंद दवरात.
of fire. Oh yeah, I'm anointed, Lord. Tongues of fire, I'm anointed. The fire is on you. Oh, the fire is on you. Fire on you. Come on, the fire is on you. Hallelujah. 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 Can we give the Lord a big hand of praise? Come on. Hallelujah. Hallelujah. Loudly, hallelujah. How many of you are going back home with fire? कितली जाणां उजो पेटोवन घेऊन वेतात घरात. And how many of you are going to speak the unseen now? आनी कितली जाणां उलोवंक तयार जाल्यान जें कितें दिसती पडोना ती वोस्त जी देव बसायता ती. Come on. And if you don't have the books, don't leave this compound. जरी तर तुका बूक मेळना ह्या जाग्या वयलो वचो नाका. Take the book and go. बूक घेवनूच वच. Hallelujah.